of construction and labor. This thing. We have enhanced some of the benefits of that. And actually, this was the agenda we taken up at the meeting. There was some other agenda. Basically, we have deferred this and we had adjourned the meeting. So the meeting will be held after the assembly. So what are the benefits which are in There are, I think the commissioner, where is the commissioner? There? I think commissioner will give the details of the benefits. What we have enhanced all the benefits. As far as I can give you one, two, this thing. As far as maternity is this thing. This is for laborers. This construction laborers. Benefits are, as far as maternity is concerned, they were getting 10,000 earlier. We have made it to 30,000 now. So I think commissioner will explain, give you the details of the benefits. What it will be. I think sir sir आनी एक आशिल्लें आलवारा लँडचो इशू कितें जाता सध्या? खंय आहा इश्यू कितें आहा? अमेंडमेंट काडपाक अमेंडमेंट काडपा आशिल्ली. No, we have not decided anything yet. There is nothing at least on the agenda. Sir, to get any amendment. We were not supposed to get any amendment as far as Alvaro land is concerned. What an amendment? No, who told you about that? We are not getting it. Okay sir, Mopa एअरपोर्टाचे लेबर्स आहात ते गोवा गव्हर्मेंटा अंडर येता काय central government? Central government. Central government. Thank you so Sir, much. one more thing. Yes, Babu. Yesterday, Michael Lobo had given a statement regarding saying the minister has to see just maintain the what. Done by Parrikar. What do you like to say about No comments. वर्कर्सांक maternity benefit मेळटले जे फक्त रजिस्टर जाल्ले आसा फिमेल मेंबर तांकां मॅटर्निटी बेनिफीट 10,000 मेळटाले ते आतां 30,000 केले. मागीर पेन्शन तांकां 1,000 रुपया आशिल्ले ते 3,000 जाले. मागीर डिजेबिलिटी पेन्शन 5,000 आशिल्ले ते 5,000 दवरले. पार्शल डिजेबिलिटी 2,000 आशिल्ले ते 3,000 केले. मीन्स ते काम करतना तांकां जर कितें जायत जाल्यार. जायना, हय. मागीर तशेंच आतां कोणूय इंजुरी जावन आनी हेका पेन्शन मेळटलें ताकाच आनी 1 लाख रुपया सपोज इंजुरी जर परमनंट नेचर आसा जाल्यार ताका 1 लाख रुपया मेळटाले, मेळटले ते 1 लाख, ते 1 लाखूच दवरले. मागीर मेडिकल असिस्टंट केन्नाय जर तर कामाचेर ताका एक्सिडंट जालो जाल्यार आयज मेरेन 1,000 रुपया पर डे मेळटाले पयले 5 दीस आनी मागीर 150 रुपया मेळटाले 5,000 रुपया जायसर. ते आतां 1,000च्या जाग्यार तांकां 3,000 रुपया आनी 150 रुपया आशिल्ले ताच्या जाग्यार 500 रुपया, ते 6,000 मेळ्ळे. सो हे सगळे कन्स्ट्रक्शन लेबर जे रजिस्टर्ड आसा. रजिस्टर्ड आसा तांकां. कितले रजिस्टर आसा सध्या तुमच्या कडेन? आतां मेरेन आमच्या कडेन 16,000 रजिस्टर्ड आसा. ओके, 16,000 जाणांक जे आसा त्याच्या प्रमाणे पेमेंट पावता आणि सगळं कितें? ना, ते कोण एप्लाय करता तांकां तांकां. सो जे रजिस्टर्ड ना तांकां रजिस्टर करपा खातीर लेबर आतां परत रजिस्ट्रेशन सुरू करता. सुरू करता. मिनिमम वेजेस बद्दल काय वेगळे असले तर अजेंडा? ना, आयज फक्त बीओसीडब्ल्यू बोर्डाची मिटींग आनी उरल्या सगळे. मॅरेज बेनिफीट तांकां आयज मेरेन 10,000 मेळटाले ते आतां अप टू 50,000 केले. फॅमिली पेन्शन 500 रुपया आशिल्ली ते आतां तांकां 2,000 रुपया केले. आनी भुरग्यांच्या शिक्षणा खातीर आयज मेरेन मेळटाले तांकां पांचवी ते सवी आशिल्ले जाल्यार भुरग्यांक 1,000 रुपया मेळटाले ते आतां तांकां 5,000 रुपया. सातवी ते धावी 1,400 रुपया मेळटाले तांकां आतां 7,000 रुपया केले. अकरावी बारावी तांकां 10,000 केले. ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन कोण करता सपोज भुरगीं कोणाचे तांकां 5,000 मेळटाले तांकां आतां 15,000. आनी आतां प्रोफेशनल कॉलेजीन कोण शिकता पळय, एमबीबीएस कोण इंजिनियरींग बी करता, तांकां आयज मेरेन 10,000 मेळटाले ते आतां तांकां अप टू 50,000 रुपया मेळटले. Thank you, thank you.